सरकार जर कांयच हालचाली करना आनी जर गांवचे लोक एक जाले जाल्यार सरकाराक मजबुरीन खंयचीय कामां करचीच पडटात. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. सरकार जर कांयच हालचाली करना आनी जर गांवचे लोक एक जाले जाल्यार सरकाराक मजबुरीन खंयचीय कामां करचीच पडटात. तशेंच हांगा करमल घाट जो यमराज घाट म्हूण फेमस आसा त्या करमल घाटाची अशीच परिस्थिती जाली. जेन्ना हे यमराज घाटाचेर गाडी पडून खुबशे लोक मेले, काही जखमी जाले, जाल्यार काही लोकांच्यो गाडयो ज्यो आसात त्यो स्क्रॅप जाल्यो. त्यानंतर मिडिया आनी गांवच्या लोकांनी हें प्रकरण वळून धरलें की हांगा रिटर्निंग वॉल कित्याक जायना, हांगा रोड कित्याक जायना, आनी सरकाराक खंय तरी नमतें घेवचें पडलें. आनी शेवट हांगा रस्त्याचें रुंदीकरण जें आसा तें सुरू जालें आनी एक वचच्यान लोकांक राहत मेळ्ळी. खरें म्हणट जाल्यार हें कार्य 10-15 वर्सां पयलीं जावपा आशिल्लें. कारण मडगांव टू गोवा बॉर्डर जो रोड आसा हो पुर्तुगेजीन कालीत रोड आशिल्ल्या कारणान हांगा पयलीं फक्त कार्रेजी वताल्यो आनी काळांतरानुसार गाडयांची संख्या अफाट वाडली आनी ताका लागून 4 लेन रोड आमकां खूब गरज आशिल्ली. पूण काणकोणाक तशें व्हडलेशें कोणाचें लक्ष ना आनी काणकोण खेडेगांव जाल्ल्यान सरकार किंवा ऑथॉरिटी व्हडलेशें लक्ष ना अशें लोकांनी आरोप केल्लो आनी तो आरोप थोडो खरोय बी आशिल्लो. जेन्ना हांगा एक्सिडेंट जावन खूब लोक मरपाक लागले तेन्ना गांवचे लोक रस्त्यार आयले आनी हांगा रस्तो आडयतरीक आंदोलन जाली आनी हाचे फुडें व्हडलें आंदोलन करतले म्हूण शिटकावणी दितरीक ह्या रस्त्याचें रुंदीकरण जालें आनी लोकांनी खूब समाधान मानली. खरें म्हणट जाल्यार लोक म्हणटात की हें 10 वर्सां पयलीं जावपा आशिल्लें. तशें जाल्यार कितलेशे लाखांनी लॉस जे लोकांक आसलें तें लॉस जायनाशिल्लें आनी कोणाले तरी जीव वता आशिल्ले. वेळ जालो तरी जावं पूण एक सरकारान आनीक ऑथॉरिटीन बरें काम केलां म्हूण लोकांनी समाधान केलां. त्याच बरोबर इनकम्प्लीट थोडें काम आसा तें जातलें बेगीन करचें आनी लोकांक राहत दिवची अशें लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. गोवा खातीर विशांत गांवकार, काणकोण.